जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाची आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हजी आज्ञा सांबाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सवे आजच्याक आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावच्याक हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फर्माता तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकून नकलो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाची हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां तोखतात तसलीं फळां तुमी दिवचीं. अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करात. आयज पवित्र सभा बागेवन मातियासाची परब समोर रमता. 12 मोदे ताका विचून काडलो. जेन्ना युदास इस्कारियोतान आपलो जीव दिलो तेन्ना सोड मातियासाचेर पडली आनी ताका 12 मोदे घेतलो. देवाची आज्ञा ताणें पाळली. हीच आज्ञा पाळूंक आमकां उलो आयज. जेजून आमचो मोग केला तसोच आमी एकामेकाचो करूं. जेजून आमचो मोग केला आपल्याक कितें मेवतलें पूण न्हय, पूण आमकां सासणाचें जिवीत मेळचें. म्हणून आमी तसोच मोग करुया.